बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा, देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही आपणायलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. हांगासरले आम्ही हर एकल्यानी ऐकल्या ही सांगणी. कोणाक कन्नड येता तांकां सारकें कळीत जाता. आनी तुमी आयकला, आने कद्दारू कळ्ळा अडिके कद्दारू. आने कद्दारू कळ्ळा अडिके कद्दारू. हस्त सोरल्यारी तूं सोरू, एक पोपाळ सोरल्यारी. देखून हांगा आशिल्ले आमी कोणेय सांगचे नाका हांव सोरूंक ना, हांवें पाता करूंक ना. कोणाय की बोट जोखूंक हांगा आशिल्ल्या कोणाकच अधिकार ना. सभारपटी येवन म्हणटात न्ही, फादर ल्हान एक फोट मारल्या. ल्हान फोट व्हड फोट म्हणून ना, फोट ती फोट चोरलाय तर एक ल्हानशी गाळ, ल्हानशी व्हडली गाळ ती. देखून आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दितले. ल्हान संगतीनी तूं विश्वासी रावल्यार मात्र व्हड संगतीनी तूं विश्वासी रावंक शकताय. संवसारी कारभारपण तूं विश्वासपणान चलयताय तर मात्र सर्गीचें कारभारपण चलोवंक तुका देव दिसता. संवसारांत तूं नीत पाळताय तर मात्र देवाची नीत कितें म्हणलें तूं पाळून हेरांक ती पाळूंक शिकोवंक शकताय. देखून भावां भयणीन हांगा आसले आमी हर एकली पातकी सुकल्या. कोणेय सांगचें नाका हांव जल्मातानय पवित्र, आतां हांव पवित्र, मरतानय पवित्र म्हूण कोणेय सांगचें नाका. कित्याक देवाचे उतार आमकां सांगता नितीवन म्हणलो कोणूच ना, एकलोय ना. देखून हांगा आसले आमी कोणाकच तो व्हड पातकी हांव ल्हान पातकी म्हूण थारावचें नाका. पण देवा मुखार त्या सुंकागारा बरी आमी वळखून घेया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुका उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. Somia kakutka, Somia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Somia kakutka, Somia kakutka. Deva कोत्सर्गी आणि शांतीताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्पदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका देव वाजता. तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या येण्यास कोता सोमिया देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळता तू बापाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागणे मानून घे.
बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्गीच्या बहुमंगळा बापा कसो तूं नितीवंत आनी प्रामाणीक तुझ्या सारक्या जेणे स्वरुपाची जाल्ली आमी तुजी भुरगीं तुजे बरी आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बरी नितीवंतपणांत जियोंक प्रामाणीकपण आदारूंक त्याच तुज्या सताच्या पवित्र आत्म्याक तूं आमचे थंय येवन बिडार करूंक धाड त्या वरवीं सताचे आनी नितीचे आनी उजवाडाची वाट चलोवन तुजे सशी येवंक तूं आमकां फावो कर हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप आवाजवर 8 वोळ 4-7 दुबळ्यांक पांयांतळा मस्तितेल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतेल्यानो हे उतर आयका. तुमी म्हणटात आमी दानी विकच्याक आमास केदना सरतेली आमी गोव विकराक घालच्याक साब्बात केदना सोमतलो आमी माफ उणें करतेल्याव आनी मोल चडयतेल्याव पडकिड्यो ताकड्यो वापरून फसयतल्याव रुपें दिवन आमी दुबळ्यांक विकतीं घेतल्याव आनी वणाची जोडी दिवन गरिबांक विकतीं घेतल्याव गोवांचे पोल पर्यंत विकून आमी दुडू करतेल्याव सर्वेस्परान जाकोबाचे वडविकेच्या नांवान असो सपूत घेतला. तुमची सगळीं कर्तुवां हांव केदींच विसरचो ना. देवाचें उतर हें देवाचें ओडोपकार. सांव पावलान तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र आवाजवर 2 वाक्य 1-8 पर्यंत. देवस्तुतीचे नियम. तर पयले सुवातेर सुमेस्त मनशां पासत देवाक आमी मागणी प्रार्थना विनंत्यो आनी उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांव वत्ताय करून सांगतां. तशेंच आमी शांती बरीत आनी सर रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जिवन सरीचें राया पासत आनी अधिकारांच्या उद्दार आशिल्ल्या हेरां सुमेस्ता पासत मागी जाय. तसलें मागणें आमकां सहज जाल्लें आनी देवा आमच्या सोडोनदाराक तें मानवता. कित्याक सुमेस्त मनशांनी तारण जोडी जाय आनी स्वताची वळख घे जाय म्हूण ताची अपेक्षा. देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. आणे सुमेस्त मनशांक थाराण दिवचे खातीर आपणाकच बालिकोसो भेटोवन दिलो. ह्या सताची रुजवात देवान नेमलेल्या काळार दिली. ह्याच खातीर म्हाका धर्म प्रचाराक आनी धर्मदूत नेमला. हांव सांगतां तें सत. फट न्हय म्हणजे खऱ्या भावार्था तें हेर जातींच्या लोकांचो धर्म शिक्षक म्हाका नेमला. हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग झगडीं पयस करून आपले नितळ आत मागच्याक उबारी जाय म्हूण म्हजी अपेक्षा. देवाचें उतार हें. देवाचें ओडोपकार. आमी पयले देवाचे राज ताचे सर्वसा सर्वस्तु आमकां देव दितलो. हालेलुया हालेलुया.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 16 वळी 1-13. Luke's Gospel chapter 16 verses 1-13. जेजू आपल्या शिसांक सांगे लागलो, एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारबारी, आनी ताची आस्त विबाडल्या म्हणून धनिया लागीं फिर्याद गेली. धनियान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकता? तुज्या कारबारीपणाचें सगळें लेखपाक म्हाका धी. ह्या फुडां तुवें हांगा कारबार चलोवंक जायना. तवळ तो कारबारी आपणा इतल्या चिंतूंक पडलो, म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत खाटचार आसा. हांव आतां कितें करूं? खोंडू म्हाका त्राण ना, भीक मागो म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटस कोणें पूण म्हाका आपणाच्या घरा घेशें. हांवें आतां कितें करीत तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धनियाच्या रीणखाऱ्यांक एक एकल्याक ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धनियाक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. ताका कारबारी म्हणालो, घे तुजें करार पत्र, बस वेगीं आनी पन्नास म्हण बरय. उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गुणी गंव. कारबाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुजें करार पत्र आनी 80 म्हणून बरय. त्या अनितीच्या कारबाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसल्या लागीं चलत आसतना उजवाडाच्या मनशां प्रास कितल्या की चड हुशार म्हणयेत. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमचे संवसारीक गिरेस्तकाय मुखांत्र तुमकांच इश्ट जोड घेया. ती तुमकां उपकारा पडनातलेल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारान स्वागत करतले. जो कोण ल्हान संगतीन विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीसो तो व्हड संगतीनी अनितीसो. जर पडकिरे गिरेस्तकायचे छलावणेंत तुमी पातयेनेचे जाले नात, तर खरी गिरेस्तकाय तुमच्या अधीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत? जर फटकिरे गिरेस्तकायचे चालावणेंत तुमी पातयेनेचे जाले नात, तर खरी गिरेस्तकाय तुमच्या अधीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत? आनी जर पेल्याक संबंद जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेनेचे जाले नात, तर तुमचेंच म्हूण कितें आसा तें कोण तुमकां दीत? खंयच्याय साकरान दोग धन्याची साकरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा एकल्याक लबदोन दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, फाटल्या दिसांनी जें कितें आमच्या मंगळुरांत घडलें, जें कितें तुमी पेपरांत वाचलें, थोड्यांनी टीव्हीचेर पळयलें, आमी गोंयांत गेल्ल्या वेळार तेंच्या थोड्यांनी तांच्या वॉट्सॅपार आयिल्लें तांणी दाखयलें म्हाका. आनी वडोल आमच्या आईडाबायांनी तिचे शिकोवणेंत ताचो उल्लेख केलो. आमचे पुडारीस पाडारी जाल्यार आमी कशें बरें जावचें गे म्हणल्यार सवाल. आमचे मुखेलस सोर जाल्यार आमी कशें बरें जावचें म्हणलें चिंता.
पण ते पळोवनी ते ऐकोनी ते पेपर वाचोनी म्हजे थंय कांय बदलावन जाली ना. म्हाका म्हजी आशडी आलोंक ना. हांव कांय कालू बोलूय जावंक ना. हांव बेजारी पावोंक ना. हें कितें म्हणलें चिंता बी म्हजे थंय येवंक ना. कित्याक जाणान कितें मी कित्याक जाणान कितें मी 6 वर्सां पयलें हांवें खऱ्या फुडाऱ्याक खऱ्या मुखेलाक घट्ट धरलां. तुम्ही कालू बोलू जातात कित्याक ताका घट्ट धरच्या बदला अंकांक घट्ट धरून तुम्ही पोंडान पडल्यात. आज हांव उक्त्यान सांगता संवसारांतलो कोणी तो मनीस जावं दी कितलोय वायट केल्यार म्हाका फरक पडना. संवसारांतलो मानेस्त या गुणेस्त या फुडारी या मुखेली वडील आडवाटे गेल्यार म्हाका कांय फरक पडना. कित्याक कित्याक सीधा वाटे गेल्ल्याक हांवें घट्ट धरला. कोण तो ह्या दिसांनी परत्यान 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 वडा वडा घाल म्हणटा थाळ्यान. तुमकां सांगला हांवें ताका घट्ट धरला. हांवूच वाट म्हणल्यार घट्ट धरला. हांवूच सत म्हणल्यार घट्ट धरला. हांवूच जिवीत म्हणल्यार घट्ट धरला. संवसाराच्या सोरांक हांव घट्ट धरिना. आनी तेंच करूंक तुमकां हांव उलो दिता. फादर जेरीक धरना तुम्ही फादर जेरी सांगाता पोंडान पडा नाकात. आज हांव घट्ट धरून आसा संवसाराच्या मनशांक न्ही पदवेदारांक न्ही ह्या वडिलांक न्ही ह्या फुडाऱ्यांक न्ही ह्या मुखेल्यांक न्ही ह्या गवळ्यांक न्ही. देखून म्हज्या जिविताचो शेवट म्हज्या जिविताचो ध्येय ह्या म्हाका वन पायता सर्गीच्या राजाक ससनाच्या जिविताक ताका हांवें घट्ट धरला. देखून हांवें तुमच्या मुखार परत्यान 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 तें नवें कांतार केलां. एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धनिया एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धनिया. म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैताची एकच तो वाट म्हाका सर्गीची एकच तो वाट म्हाका ससनाची एकच तो वाट. एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धनिया एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धनिया. देखून आज हांव म्हज्या जिणेचो नियाळ ताका या तिका या तांकां आनी कोणाकी पळोवन हांव करिना. म्हज्या आत्म्याची झडटी या म्हज्या अंतस्करणाची झडटी ताणें केल्लें वायट हाणें केल्लें वायट तांणी जायत्यांनी केलां वायट म्हणलें चिंतून हांव म्हजी अंतस्करणाची झडटी करिना. तो कितें सांगता ताच्या उतरांचेर हांवें म्हजी झडटी करची. म्हाका हांवें वारोवन पळोवचें. आनी कोणी कितें सांगल्यार न्ही. आदल्या हप्त्यान आमी गोंयांत गेल्ले रेतीर दिवंक. आयतारा पावल्या तक्षणा आमी खंय रेतीर दिता त्या भावाचो त्या जल्मा दीस 72 वर्सां संपयल्लो दीस. सांजेर सगळ्यांकी ताज्या त्या रेतीर मंदिरांत होली फॅमिली रेतीर मंदिरांत जायत्यांक तो अवकाश दिता थंय रेतीर चलोवन व्हरूंक. तशें ताज्या जल्मा दिसाक ताका बरें मागून जायते पास्टर तांचे कुटाम तांची भुरगीं सकयल आयिल्लीं. आनी आमकां आपयलें देखून आमी 5 वरां पावलो आनी थंय बसून ताका बरें विश करून बसून आसतना वो भाव आनेका भावाक आपोवन हाडून येता म्हजे सरची आनी म्हणालो फादर वो फादर जुझे म्हणालो नांव सांगून.
ओ फादर जुझे म्हणटाना हांवें ताच्या सांगात उलोवंक लागलो. इल्ल्या वेळार तो पाद्र्या म्हज्या कुशीन येवन बसलो आनी लो म्हजे कडेन विचारता, तूं भायर आसाय गी भितर आसाय? म्हज्या सरशेन बसला आनी म्हाका विचारता, तूं भायर आसाय गी भितर आसाय? हांव भायर येना, हांव भितर येना, हांव जेजू सांगात आसा म्हळें. ताका ताजें दुसरें सवाल, तूं रोमन कातोलीक की या बिलिवर? हांव रोमानी न्ही, कातोलिकी न्ही, हांव कोणी न्ही, हांव म्हज्या जेजू सवें घट्ट आसा म्हळें ताज्या एकवटान. तेदळ वो म्हाका म्हणटा, हांव पयलें भितर आसलो आतां भायर आयला. हांव पयलें भितर आसलो आतां. मागीर म्हणालो म्हाका, आरे तुवें वो बूक वाचलाय गी, तो बूक वाचलाय गी म्हणालो. हांवें सांगलें सकट बूक वाचचे सोडल्यात, वो एक बूक मात्र हांवें घट्ट धरला म्हणे ताका. म्हणजे हातांत आसलो पवित्र पुस्तक दाखोवन. तो वो बूक वाचून या पळोवन आयकोन हांव म्हजें जिवीत बांदून हाडिना. ह्या एका बुकाचेर म्हजें जिवीत बांदून हाडटा म्हणे. देखून हांव म्हजी तणकी, म्हजी झट्टी, म्हज्या अंतस्करणाचो नियाळ हांव हाजेर हाका पळोवन हें आयकोन करता आनी तुमचें आयकोन करिना भियेनाका. आनी ताजो प्रतिफळ जावन हांवें आदल्या सोनवारा तुमकां शिकोवण्या वेळार वेगी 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 गायलें न्ही. म्हजो नियाळ ह्या देवाच्या उतरांचेर, म्हजो नियाळ ताका पळोवन, म्हजी झट्टी हांवें करची ताणें सांगलें कितें तें आयकोन. देखूनच हांवें मागची काकळू ताचे लागीं म्हणून हांवें तुमकां सांगून हांगे आदल्या सोनवारा, काकूत कर सोमिया, काकूत कर क्रिस्ता, काकूत कर सोमिया, काकूत कर क्रिस्ता, काकूत कर. बोक्षी माका मुजी चिंतना, बोक्षी माका मुजी उतरां, बोक्षी माका मुजी पातकां, बोगसून नितळ कर. बोक्षी माका मुजी चिंतना, बोक्षी माका मुजी उतरां, बोक्षी माका मुजी पातकां, बोगसून नितळ कर. काकूत कर सोमिया, काकूत कर क्रिस्ता, काकूत कर. बोक्षी माका मुजी जिणी, बोक्षी माका मुजी काणी, बोक्षी माका अंतस्करणी, बोगसून पवित्र कर. काकूत कर सोमिया, काकूत कर क्रिस्ता, काकूत कर. बोक्षी माका मुजो संसार, बोक्षी माका मुजो दाळबार, बोक्षी माका मुजो हांकार, बोगसून नवो कर. कोणा कडेन हांव मागता बोक्सांनी? कोणा कडेन हांव मागता काकळूत? सांगा. देखून आज ह्या भाशेन ताका हांव विश्वासी. म्हाका विंचलेल्याक, म्हाका आपयल्ल्याक, म्हाका सोडयल्ल्याक, म्हाका पवित्र केल्ल्याक, म्हाका धैर्य दिल्ल्याक हांव विश्वासी. देखून भाव भयणीनो, कितें हांवें केल्यार तो पळयता, वो पळयता, ही पळयता, ती पळयता म्हूण करचें न्ही. सोम्या, तुका कितें मानता? तुका कितें मेसवाता? तूं कितें कुशी व्हरताय तें करूं म्हाका तूं वाट दाखय. देखून आमी म्हणटा न्ही, वाट दाखय, तूं वाट दाखय सोम्या, वाट दाखय, तूं वाट दाखय सोम्या. हर एक दीस, हर एक घडी गुणकारची सकत बघता, वाट दाखय. हर एक दीस, हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय सोम्या. आज भावा भयणीनो, ताजे सवें आसल्यार, ताजे सवें रावल्यार मात्र आमकां हें साध्य, नाजाल्यार जायना. तुम्ही जर संसाराक पळयतात, संसारांतल्या हेरांक पळयतात, कितें म्हणटात, आपलो हंकार, आपलो दाळबार, आपलो पद विसरयतल्यांक पळयतात, तुमकां जिवंक जायना. हांसो ताचो हांसो पाटलाव करून तुमकां जिवंक जायना. हो धर्म तो धर्म आनी खंयचो धर्म म्हणून पाळूंक जायना. पाळल्यार कितें जाता तुमच्या दोळ्या मुखार तुम्ही पळयला न्ही.
देखून भायर या भितर आसली तूं भायर आसा की भितर आसा की भितर आसली भायर या आनी भायर आसली भितर वसा कोणा सरशी कोणा सरशी निमाणे कडेन म्हण नाकात तुजे सरशी म्हणून मागीर म्हणा नाकात देखून आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां सांगता ल्हान संगतीने तुवें विश्वासी रावा जाय तर भाव भयण वो संवसार तुका विश्वासी करिना थेसलोनिकांक पहिल्या पत्रांत पहिल्या पत्र 5 आनी 26 सांगता विश्वासी कोण प्रामाणीक कोण खालतो कोण देवाचे खुशे खालतो जाल्लो कोण ताका तुमी घट्ट धरा ऐका थेसलोनिकांक पहिल्या पत्र 5 आनी 26 जाणे तुमकां आपोवणे दिला पद जेणे तुमकां आपयलें हांगा कोणाक आपयलां हांगे हांव आपयना पूण तुमकां हांगासर ताणें आपोवणे दिलां तो सदांच विश्वासी सकाळी तुमकां थापून उठयला वस म्हणून वाट दाखयल्या येवंक नाका आसलें ना वस म्हणून ये म्हणून आपयला ताणें तो सदांच विश्वासी परतेन वास जाणे तुमकां आपोवणे दिला ये हांव म्हजो पाटलाव कर म्हणून जाणे तुमकां आपोवणे दिला म्हाका उलो मारा म्हणून जाणे तुमकां आपोवणे दिला म्हाका सत माना म्हणून जाणे तुमकां आपोवणे दिला हांवच सत वाट आनी जिवीत म्हणून जाणे तुमकां आपोवणे दिला हांव विश्वासी म्हणून तो सदांच विश्वासी म्हणटा देवाचें उतर आनी तशें आसता हें तो करतलोच देखून हांवें म्हज्या सोम्या घट्ट धरला कोणा घट्ट धरला आदल्या हप्त्यान भाव स्टॅनीन बरी साक्ष दिली हांगा ताणें कोणा घट्ट धरला हांवें म्हज्या जेजू घट्ट धरला म्हणालो वय मू आज हांगा आसले हर एकल्यानी तें सांगायचे म्हज्या घोवाक न्ही म्हज्या बायलेक न्ही म्हज्या पुताक न्ही म्हज्या दुवेक न्ही म्हज्या जातीक न्ही म्हज्या भाशेक न्ही म्हज्या धर्माक न्ही म्हज्या वडिलाकी न्ही म्हज्या देशाकी न्ही म्हज्या राष्ट्राकी न्ही म्हज्या सोम्याक हांवें घट्ट धरला त्या दाळा मात तुवें नितीवंतपणान जियेत दुसऱ्यांची नीत करूंक तुका अधिकार ना दुसऱ्यांक फतकी म्हणून थारावंक की तुका अधिकार ना तो गुन्यांवकार म्हणूंक की तुका त्या फैसल दिवंक तुका अधिकार ना रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8 आनी 1 सांगता हांव सोम्या थंय आसल्यार कोणाकच म्हजे विरोध बोट दाखोवंक या हात उखलूंक तुका अधिकार ना म्हणटा देवाचें उतर हांव सोम्या थंय आसा तर ऐका रोमन्स 8:1 तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतेल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना पतेनवास तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतेल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना जायतो लोक करगाता कित्याक म्हळ्यार माथ्यार वजें दवरून बसला कोणें सांगलें मुतीन दवरून बसला हे आपणें खुद्द केल्लें माथ्यार दवरून बसला देखून आज मनीस जियेना आमी कितल्या लागीं दिसा उपरांत गी म्हयन्या उपरांत गी वर्सा उपरांत मोराचे पूण आजूच मरणाचें चिंताप दवरून बसला हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगूं न्हय मुलकी एकलो रावला आपल्या माथ्यार रांदवेची व्हडली खांट घेवन कोण गेलो जिपार जीप रावन बस म्हळें बसलो वो हांगा पुणार येताना फाटीं पळयताना जिपाचो ड्रायव्हर वो बसलो कसो बसला जिपान बसला पूण वजें माथ्यार दवरून तो बसला ती सगळत हांगा आसली आमची ताणे तुजी पथकां वयल्यान म्हणटा देवाचे उतार ताणे तुजे कश्ट आपणाचेर घेतल्यात ताज्या घाया वरवीं तुजे गाय घूण जाल्यात म्हणटा तूं जाल्यार आमी कितें म्हणटा ताजे सश्य ना ना येवं म्हजो गाय म्हाका जाय आई लागी ती बहीण 2 महिन्यात ताजो घोव भायर गेल्लो मस्कत गेल्लो खबर ना म्हणली ती बहीण आज आयली आगे पोर सोनवार तिका खाण घेवन सांगलें आज आमी सांगाता मेळोन मागता जेजू लागी मागता याच मागण्या वरवीं हप्त्या भितर तुजो घोव तुका फोन करता की ना म्हण पोर सोनवार सांगलें कोण ती बहीण उबे राव आज येवन साक्ष दिता म्हणली कोण ती बहीण भिये नाका आज येता म्हणलें साक्ष दिता म्हणलें येवं नागे
म्हाका काल न्ही पोर फोन करून सांगता पोर सोनवारा सांगता म्हळ्यार मागले न्ही फादर 2 म्हयने म्हज्या घोवाची खबर नासली तो गेल्ल्या ताजो पत्तो ना फावू लागी म्हणली खबर ना खंय आसा म्हणली खबर ना कामाक लागी म्हणली खबर ना हांवें सांगलें तूं ये सोनवाराच्या दिसा हांगा जेच्या पांया तळा तुका काणी हांव मागता आनी परच्या सोनवारा हांवें हांगा उसारन सांगिल्लें आनी त्या भयणीन 2 दिसां पयलीं म्हाका फोन करून सांगला फादर आमी सोनवारा मागले पाटी वचून 2 दिसांनी म्हज्या घोवाचे फोन आयले म्हणून जाल्यार आमकां आमच्या वाज्यांक आनी अंत बसोंक जाय न्ही ताणें सांगलां म्हाका दिया म्हजें वाजें तुमी घेया ताजें वाजें कितें माथेवाच्या मांजलांत अवस्वर 11:29 मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 ताचें वाजें कितें तें तुमी घेया तुमचें वाजें म्हाका दिया म्हणटा ताजें वाजें कितें मॅथ्यू 11:29 येया मुझे सरशी येया मुझे सरशी सोमेस्त तुम्ही कष्ट तेल्यानो तुम्ही कष्ट तेल्यानो येया मुझे सरशी वजन वयतल्यानो येया मुझे सरशी आणि वजन वयतल्यानो वजन वयतल्यानो येया मुझे सरशी आणि हांव तुमका विशेव दितलो हांव तुमकां विशेव दितलो मुझे जो तुमच्या खांद्यार घेया मुझे वजें तुमच्या खांद्यार घेया आणि मुझे लागचे शिका मुझे लागचे शिका कित्याक हांव बोळ्या आणि खलत्या काळ जसो आणि तुमका समाधान मेळटले कित्याक मुझे जो ववंक सुलभ मुझे वजें हळू मुझे वजें तुमी घेया तुमचें वजें म्हाका दिया ताचें वजें कितें सांगा ताचें वजें कितें बापाची खुशी करची आपणाक धाडलेल्या बापाची खुशी करची संसाराच्या आत्म्यांक बचाव करचें ताजें वजें तें वजें तुमी घेया आसतना तूं बचाव जा हेरांक बचाव कर तुजे कितले कश्ट आसले म्हाका दी तुजी पिडा म्हाका दी तुजी पातकां म्हाका दी तुजी गरीबपण म्हाका दी मात्र तुजें दळदीरपणी म्हाका दी म्हणटा जेजू पूण ताजें वजें हातीन घे ताका वळख काडल्या उपरांत ताका जाणा जाल्ल्या उपरांत ताणें तुका सोडयल्या उपरांत ताजो पाटलाव कर कालच्या शिकोवण्या वेळार हांवें सांगलें काल रेतीरेक आयिल्ल्यांक मागण्याक आयिल्ल्यांक त्यो सगळ्यो स्त्रियो 7 देंवसारांत हांव सुटका जोडिल्ली मोरी मगदलेना कुजा गांवाची सुजान्ना आनी हेर स्त्रियो जुआन्ना तांकां जेजू थंय नवें जिवीत मेळटा ती कितें करतात आपणाच्या आस्त बदी सकड जेजू खातीर आनी शिसां खातीर करशितात आनी जेजूचो पाटलाव करतात देखून असा बार जाणा आमी वजें घेवन येता पूण देवान जेजू मुखांतर कितें तें वजें जेजूक दिल्लें तें आमकां वोवंक नाका जेजू आयिल्लो कित्याक संवसाराक जेजू आयिल्लो कित्याक संवसाराक पातकां तावन सुटका दिवंक संवसाराक आयिल्लो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो जेजू आयिल्लो कित्याक पातकां तावन तें ताजें वजें कितें तुकाच तो पातकांतले सुटय आनी हेरांक पातकां तावन सुटोवंक जेजू बरी जेजूचे मिसांव मुखार सुनवर पण आज भाव भयणीनो आमी संवसाराचे जाल्यार वडोलो आयडा बायान सांगलें आमकां ताका मानता तें करूंक नाका आमकां संवसाराक मानता तें करूंक जाय आमकां लोकांक मानता तें करूंक जाय आमकां फादर जेरीक मानता तें करूंक जाय फादर जेरी कोणाय फाटल्यान येना तुमी काम करतात घेना पळोवंक येना कित्याक म्हाका मानवचें तुमी करिनाकात तुमची सेवा ताका मानवूं दी तुमचें काम ताका मानवूं दी तुमी कितेंय गुटांनी हें दान करतात तें ताका मानवूं दी म्हाका मानवंक येनाकात त्या दाळ माताचो प्रतिफळ मेळटलो देखून फादर जेरी तुमकां मानवच्या बरी काम करिना ताका मानवच्या बरी करूंक सोदता तितलेंच पूण हो संवसार आमकां अडकळ भाव भयणीनो ह्या संवसारांत अनित सडल्या अन्याय सडला अन्याय म्हणल्यार म्हजी शिकवण आसा DVD आसा वरांनी आयका आनी ते आज आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता आमोसाच्या बुकांत आवास्वर 8:4-7 कितलो अन्याय कसली चिंतना कसलो घुटमळ कसली पुराय कामां पळया न्ही त्या दाळच्या काळाक आनी आयच्या काळाक कांय बदलावानी येवंक ना आज आनी सडलां तें सडलां आयका दुबळ्यांक पांयां तळा मस्ती तेल्यानो दुबळ्यांक पांयां तळा मस्ती तेल्यानो हांवें तुमकां सांगलां तुमच्या घरा हांगासर दुबळे काम करतात तांकां कितली मजुरी दितात
त्यांचं काम तुम्ही असं इस्रायलांत करतात कितले जोडतात. तुमच्या घरा सगळे काम करतात, दिस आणि रात काम करतात, तुम्ही तांकां कितले देतात. आणि त्यांचं काम या ताजे अर्धे काम तुम्ही वचून इस्रायलांत करतात. टॉयलेटां धुवची, बाथरुमां धुवची आणि धरण घासची. कितले जोडतात, कितले घेतात. तुमच्या त्याच कामाक थंय तुमकां डॉलर्स निंगी उण्ण म्हळ्यार $800. हांगा सगळ्या म्हयन्याक ₹800 नात. दुबळ्या धाकट्यांक मस्ती तेल्यानो. आणि देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतेल्यानो. देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतेल्यानं. गरिबांक कालच पोलीस कोण म्हणाली, आमचो भाऊ जिल्सर म्हणालो केला जाता न्हू सगळो गड्यावर दिल्यार एका केल्याक ती नेंद्रा केली ₹10 दितात. केल्याक ₹10 लेखान. तेंत वचून तांणीच काणगी जाल्यार तांच्या अंगणीत 50 या ₹60 खंय. हांव कित्याक तुमकां जिवे जिवे दाखले दिता. दोबळ्या धाकट्यांक मस्ती तेल्यानो. आणि देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतेल्यानो. देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतेल्यानो. हे उतर ऐका. देवाचे उतार ऐका. यात उतार कोणाक गरिबांक न्ही. गरिबांक धैर्य दिवंक, दुबळ्या धाकट्यांक आधार दिवंक देव उलयता. कितें उलयता, ऐका. तांकां अन्याय करतल्यांक देव कितें सांगता, ऐका. तुम्ही म्हणटात आमी दानी विकच्याक आमास केदना सरतली. कित्याक आमास? दानी विकूंक आमास कित्याक सरतली? आमी गो विकऱ्याक घालच्याक साबत केदना सोमतलो. साबाती बडी केदाळा मुख जातलो. आमी स्ट्रायक केदाळे आपली मुख जातले. पयलें सांड दवरलां उण्या मोलाक आनी परतून रक्तात मोलां सोडोवंक जावनांगी. पिवाचें मोल सोडोवनांगी, दाळीचें मोल सोडोवनांगी. सांगा परच्या परच्या हप्त्यांत केळ्यांचें मोल सोडोवनांगी. पयलें ताण दवरल्यात कित्याक? खबर आसा आज तांचें पेस्त पुरो आमचें पेस्त. पर 8 तारखेर एक देंट टोकान येवंक मार्केटी गेले. एका देंट्याक कितले गीग ₹30 ₹40 म्हणटा. आतां देंटो कोण आयकी नाका. देवाचे उतार सारकें जाणा जाया. तुमकां देंटो एका दिसाक मात्र, पण देवाचे उतार हर एका दिसा. आमचे भितरलें पुरा भायर काडूंक, आमचे भितरलें खापाटपण, अनित, अन्यायी, कुसाडाय भायर काडूंक देवाचे उतार सदां काळ हर एक दीस. कितें म्हणटा? आमी माप उणें करतल्यांव आनी मोल चडयतल्यांव. माप उणें करतल्यांव आनी मोल चडयतल्यांव. तागडी एका किल्याचो 1 किलो फातर दवरलाय. हांगा 1 किलो तुका काय आमसान दिवंका. ताकडेच्या पोंदा पयलेच काल 2 किलो आमसान चिटकोन दवरलाय दळदेऱ्या. आनी आमी चिंता ह्या दुबळ्या कितें करतो, हांगा पोंदा आमसान आसा म्हणून. पयलें काल 2 किलो पोंदा दवरल्या ती तुका पयलें तूं ओडटा म्हणून. दुबळ्या धाकट्यांक दिसना, पण देव कुड्डोय. देव कुड्डोय. सिराकाच्या बुकांत 23:19 सिराक चॅप्टर 23:19 म्हणटा देव कुड्डो न्ही. ताजे दोळे सूर्यप्रकाश 10,000 वांट्यांनी परजळीत म्हणटा देवाचे उतार ऐका. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. मनीस मनशाच्या दोळ्यांक भियेता, पूण सर्वेस्पराचे दोळे, पूण देवाचे दोळे, सरस्वतीचे दोळे सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी 10,000 वांट्यांनी परजळीत ऐकलं गे? सूर्य परजळीत वय मू. सूर्य उदेताना काही असलो काळोख दिसता गे. काळोख. पण देवाचे दोळे सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी. एक सूर्य आणि 10,000 सूर्य फरक नांगी. सर परजळीत म्हणून तो नेना. ते मनुष्याचे सालीची हर एक कूस पळयतात. कोण पळयता? म्हणजे एका शिकवण्यान सांगलें न्ही गी. पयलें तो फादर एंट्री मारता म्हणजे सांगता सुबार रेती ताणें दिल्यात. ताजे मागीर एक्सिडेंट जाल्ल्या प्रथम बिरमो ताका कांय करूंक जायना. पण तो ल्हानसो भुरगो आसतना ताज्या बापाय सांगता मेस्ताच्या कामाक येतालो गे. बापूय मेस्ताचें काम करतालो, भुरगो हेंड्री ताका इल्लो कुमो करतालो. सांज जाली काळोख जालो. काल इल्ली सिमीट आसा, रेम आसा, पुराय आसा.
आणि वो बाप आणखी काम करून तसं वेगळी मुख पळयतना हेनरी म्हणालो खंय भुरगो हेनरी या बाबा काळ लोक जालो बाबा वेळ जालो बाबा या बाबा म्हणटाना खंय येचे रे काल येयल्ली सिमेंट आसा ती मुख देवन या नाजाल्यार फाल्यां ती कितें जाता घट जावन फातोर जाता देखून मुख दोन या म्हणटाना वो म्हणटा खंय भुरगो बापायक आसो न्ही रे बाबा ती एक पोंड कोंड तांदूळ घाल आनी माती ओड कोण पळयता ते जाळा भुरगो आसतना म्हणलें खंय तो सांगता रेतीर वेळार आमी बँगलोर सांगता रेती दिताना ताणें सांगली उतरां बापय म्हणालो कितें म्हळें रे कोण पळयता पोण कोणटाना तूं पळयनाय पोणान घाल माती ओडटाना तूं नाय तुवें पळयता हांवूय पळयता वयर आसुल्लोय पळयता म्हणालो खंय बापायन भुरग्या हेनरीक दिल्ली देवबिरांत कोण पळयता तुवें पळयताय आमी पळयता देवी पळयता देखून देवाचे दोळे सूर्यप्रकाश 10,000 वांट्यांनी सर परस जळयता देखून ते मनशाचे सालीची हरी एक कूस पळयतात मनशाच्या सालीची हरी एक कूस पळयतात भितरले बायले वयले सकयले पोंदले सगळे तुका तुजी पाट दिसना म्हणून देवाक दिसता भिये नाकात साबार जाणांनी म्हणलें आनी तुका तुजी पाट दिसताय पण देवाक सगळें दिसता देखून भाव भयण हांव कितें सांगूंक सोदता तुवें आनी हांवें आमच्या करण्याचे लेख दुसऱ्यांक दिवंक ना हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी ओळ 13 Hebrews chapter 4 and verse 13 हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी ओळ 13 सांगता ऐका सगळे सृश्टेंत सगळ्या सृश्टेंत सगळ्या रचनेंत देवाचे दिश्टी भायर देवाच्या दोळ्या भायर या देवाच्या दिश्टी भायर लिपोन आसले कांयच ना सगळे ताचे हुजीर सगळे सकड ताचे हुजीर ताच्या दोळ्या मुखार उक्ते आसा आणि दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरे आसा सोडून ओडल पळय कशें आमी कितें म्हणलें कितें परतो सोडयता तशें मोळाप सोडून देव पळयता म्हणलें न्ही ओडल आयडा बायन सगळे ताच्या दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरी आसा त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा देवाक लेख दिवंक आसा मनशाक लेख दिवंक वचनाकात मनशाक लेख दिवची गरज ना या मनशान लेख विचारची गरज ना देवाचे उतार म्हणटा निमानी कितें वाचलें त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा तुवें दिवंक आसा हांवें दिवंक आसा सगळ्यांनी दिवंक आसा देखून असो आयच्या पयल्या वचपांत आमी अशें चिंतलां जावं पुरो हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां वो जोक न्ही हांव एक दीस म्हज्या मामाच्या घरा गेलो माम तो गोरवां पोसता आनी सकाळीं गोरवांक पोसून पुराय गोठो धुवन आनी पळय दूद काडूंक येता आनी पयलेंच बालदेंत अर्दी बालदी उदक घेवन येता हांवें विचारलें गोठो धुताना तो वंटी धुवंक ना त्या मामा त्यो धुल्यात मागीर हें कित्याक उदक मामी म्हणाली दूद काडच्या पयलें अर्दी बालदी उदक पयलें दवरता खंय कित्याक आता म्हज्या मामान केल्या म्हणून तुमकां सांगता तुमकां आसूंक येता तुमी गेल्यार तुमकां उडासा केन्ना दिसता म्हणल्यार अर्थ कितें देखून हांवें जायते फावटी सांगतना थोड्यांक वो कितें म्हणटा खाया वालच्या भाजी खाया देंट्या भाजी खाया आनी पालक भाजी खाया आनी कली भाजी मेथी भाजी खाया पूण दागल भाजी खाय नाकात मेथी भाजी खाया वालच्या भाजी खाया देंट्या भाजी खाया पालक भाजी खाया आनी खंयची भाजी मेळटा खाया पूण दागल भाजी म्हाका सजूंक जायना कोणी दागल भाजी केल्यार म्हाका राग सोसूंक जायना म्हजो राग तडूंक जायना पळयला जायत्यांनी सताक सत नीतीक नीत अन्याय जालो म्हळ्यार ना देखून भावां पळय हांव कितें सांगता गे म्हळ्यार आमी ल्हान संगतीनी कोण पळयता 2 लिटर दूद मार्केटीक दिता तातूंत एक अर्द लिटर उदक घालून कोणें पळयलां उदक दिल्ल्यानूच पळयलां कोणें दिलां उदक उदक दिल्ल्यानूच पळयलां त्या उदक कितें केलां म्हण तुवें त्या उदकान तुवें कितलो अन्याय केला पोर एकलो आमचो हिंदू बाब म्हणजे सशें येयलो
तो म्हणालो कित्याक ही लढाई ही उदका खातीर कित्याक लढाई हांवें सांगलें ताका उदक दिल्लें आनी हेपटी धर उक्ती केल्यार हाकाय उदक ना तांकांय उदक ना म्हळें हांवें उदक दिल्लें आनी हेपटी खंय म्हणी धर उक्ती केल्यार हांकांय ना तांकांय ना सीदा तें कनसडीच येतालें उदक दिल्ल्यान दिल्ल्या उदका खातीर आमी देवाक अर्घां दिवन आनी कितलें उदक जाय त्या खातीर आमकां मागोवंक शिकोवंक ना न्ही कोणी आज सगळ्या आमच्या देशांत आमच्या राष्ट्रांत सगळ्यांनी सांगता मेळो मागलें जाल्यार तांकांय आसतें आमकांय आसतें सगळ्यांक जाय पुरतें आसतें कोणें दिवचें कोणें किर्तन 60 आनी 5 वळ 9 आनी 10 सांगता हांवें तुमकां साबारपणी कोणा उदक ना कोण उदक दिता सारकें ऐका आमी उदका खातीर झगडटा आनी उदका खातीर आमी चिंता आमी बरोंद व्हरलां कळशांनी आमच्या टांकीनी म्हूण चिंता ऐका उदक दिवचें कोणें किर्तन 60 आनी 5 वळ 9 आनी 10 प्रत्येक तूं भेट दिताय प्रत्येक तूं भेट दिताय आणि ती भिजयताय पृथ्वी तूं भिजयताय सुबामपणान ती भरताय सुबामपणान तूं भरताय देवाची न्हंय बरोवन उमताता ऐकलें गी आज तुमकां सांगता तुमचें उदक आमचो बाबा सांगा बेन्ना आनी बहीण शालेट तांच्या उक्त्या बांयत हांव सोमारपेटी घरा गेल्यावर पळयलां मस्त उदक आसा आनी हर एक वर्साक 1000 आनी कितलीं जाणां आसा थंय आसा तांकां सगळ्यांक उदक व्हरूंक दितात ती उदक खाली जालां गी शालेट जालां गी बेन्ना उदक खाली जालां गी बांयत जाता गी आनी किसड देवाची बांय कितें वाचलें कितें वाचलें निमाणे प्रत्येक तूं भेट दिताय प्रत्येक तूं भेट दिताय आणि ती भिजयताय पृथ्वी तूं भिजयताय सुबामपणान ती भरताय सुभामपणान तूं भरताय देवाची न्हंय बरोवन ओमताता हॅलो देवाची न्हंय बरोवन ओमताता देवाची न्हंय भरोवन ओमताता देखून आज तुमकां हांवें सांगचें आमी दिल्ल्यान आनी की घेता उणें जायना कोणाक उणें करूंक पळयनाकात दिता ना आनी सांगू नागी पयलीं सांगू नागी चिमटी दिनाका म्हणटात चिमटी दिनाकात चिमटी पूड मात्र नाकान घालूंक आमकां बरें संवय जाल्या चिमटी काय म्हणटात एक चिमटी पूड दी दिताना कशें दिते लुका 11:38 कित्याक म्हळ्यार भावां भयणीनो उदारपण म्हळ्यार तें अन्याय तदाळ येना अनित्य तदाळ येना कोणाक लुटचें मोन येना कोणाक वायट करचें मोन येना कोणाची आपारसूंचें कोणाक दीस जाल्लें तांकां दिवच्या बदलाक तूं दवरून घेनाय ऐका हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले हेरांक लुटी नाकात तुमचे कडेन दिवंक ना जाल्यार व्हडणी पूण लुटी नाकात हेरांक दिया तुमकांय दितले बरत्या मापान दितले दामून दितले हालोवन दितले आनी बरोवन ओमता तशें दितले हांगा पळय कशें सांगलां पळय हर एकाक सांगलां साखर दिल्यार हालोवन सट दिवेत तेल दिल्यार बरोवन ओमच्या मापान दिवेत आनी कालें दिल्यार दामून कापूस दिल्यार थोड्यांनी कापूस म्हणटा घालचो वयर बरोवन एक गोणी म्हणटाना तातूंत 5 किलो येना न्ही दामून कितलो सोमता तितलो आनी त्या दाळा देवाचे उदक कितें म्हणटा तुकाय ज्या मापान तूं दिताय मुखार वास ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून पाटी दितले आमी अन्याय केला त्याच मापान आमकां अन्याय जाता की ना त्याच मापान दावांट्यान चड जाता देखून भावां भयणी खंयच्याय रितीनी खंयच्याय वेळारी खंयच्याय घडितांनी खंयच्याय वस्तूंनी फाटीं वसायच्या पयल्या वचपाक अन्याय करूंक वचनाकात केदाळा लुटूंक एक अवकाश केदाळा इल्लो फायदो जोडूंक इल्लो अवकाश ताजे कडचे आतां सवाहेर घेवया कोण हेंगे म्हाका फोनार सांगलें फादर त्या म्हजो एकलो भाऊ हांगा म्हाका मेळोंक आयलो तो म्हणलो बापायक सांगलें गे बाबा आतां मोल बरें आसा आमींत केल्ली सागोळी आमींत आमच्या तोटांत
लायल्ल्यो माडयो आतां सल्लो बेडो इक्या आतां बरें मोल आसा. बापाय म्हणालो खंय राव रे आनी 1 म्हयनो राव आनी कितें सोडटा रे म्हणून 1 म्हयनो रावल्या उपरांत आतां जाल्यार इक्या बाबा ना आनी 1 म्हयनो राव रे म्हणालो खंय. त्या दाळा बेड्याक कितले गी आसले बरें मोल आसलें. म्हाका आतां उडास ना 180 गी 220 गी. मागीर रावलो मागीर म्हणटा सगळे वर्सभर रावलो खंय. आतां बेड्याचें मला सुमार अर्दें जालां खंय. बरें मोल आसतना बापायक इकूंक तो म्हणालो आतां इकया त्या पयशांनी आमी परतून सगळी करया परतून आमी वृद्धी करया म्हणटाना ना मोल चडटा राव थांबा. ओ रावलो सगळे वर्स रावलो खंय. बेड्याची ती कितें वस आनी सुकोन कुंबू जावन उणें जालें. मात्र न्ही 220 आसल्या कडेन 160 जाले खंय. म्हळ्यार तुकाच तुवें अन्याय करून घेतलो की ना. तुज्या भुरग्यांक तुवें अन्याय केलो की ना. ना म्हण दिसना तुमकां. सुरातीचें पाट्ट कंजूस मारवाडी अशें जाता वय मू. देखून बदलाक ह्या वेळार आमकां देवान दिल्लें आसा. इतलेंच मोल जावं दी मेळिल्लें मेळटा तें आमी जोडया आनी तातूंत कितें बरें काम करूंक आसा करया. आज तें वसान आमच्या मतीक आमी पळय दवरून घेता मागीर कुंभ जाता. देखून हांवें तुमकां सांगलां न्ही हांगा माथेवाच्या वांजलांत आवस्वर 6 आनी 19 हांगा दिरवी पुंजय नाकात. संवसारांत तुमी दिरवी पुंजय नाकात म्हणटा देवाचें उतार. आमी पुंजयता ताका लुटून पुंजयता हाका अन्याय करून पुंजयता आनी कोणाक हात पांय दिवन पुंजयता. ऐका संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. संवसारांत तुमी तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा. हांगा पुंजयल्ल्या सर दिरव्यांक वस्तूंक कलम म्हणटा. आनी कीड खाता आनी सोर कन्नां घाल नागयतात. आनी सोर खण्णां घालतात नागयतात लुटतात. पूण दिरवी पुंजया सरगार. देखून भावा भयणीन बरें आदारून दिरवी पुंजया. बरें आदारून दिरवी पुंजया सरगार. देखून हांगा दिरवी पुंजय नाकात म्हणल्यार अर्थ वो म्हळ्यार सभा रितीने आमी चड जोडच्याक हेरांक आमी अन्याय करता. देखून फाटी वसायच्या पयल्या वचपाक कितें म्हणटा देवाचें उतार. तशें केल्ल्यांक कितें राखोन आसा. रुपेन दिवन आमी दुबळ्यांक विकतें घेतल्या. तांकां रुपेन दिवन तांकां कितें इल्लें थोडें दिवन बिकेचें दिवन आमी तांकां विकतें घेतल्या. आनी वणाची जोडी दिवन गरीबांक विकती घेतल्या. आज तांकां वाणाची जोड दिवन काले वाणून दिवन आमी गरीबांक विकतें घेतल्या मोला घेतल्या. गोवांचे पोलपर्यां विकून आमी दुडू करतल्या. नांगी टीव्हीर येवं नांगी च्याचो पिठो ताका खंयचो पिठो बरसून रुखाचो पिठो बरसून इकल्ले नांगी. दुदाक आनी कितें घेवो तें दुसरें काले मिक्स करून इकल्ले नांगी. मिरसांगेच्या पिठ्याक इट्याचो पिठो करून इकल्ले नांगी. तुमी चिंते नाका हांगात हांव तुमकां हांव बऱ्यो बऱ्यो आयडिया दिता म्हणून. कोणी ह्यो आयडिया म्हणून चिंतू तशें केल्यार तुमी गेल्यात फोंडाक. आमचे दोळे उक्ते जावं दी म्हूण सांगचें. आतां तुमच्यो आयडिया तुमचे कडेन मस्त आसूं पुरो. ना फादर अशें केल्यार जाता फादर तशें केल्यार जाता फादर. इकच्या पयलें इल्लें उदक शेणी लायिल्लें जड जाता फादर. सुकयल्ल्या बियांक इल्लें उदक बरसिल्ल्यार ह्या उदकांत बुडोवन काडल्यार कितें जाता. मोगोरल्यांनी आयसाची मास्टली इकल्या बरी. भावा भयणीनो कोण पळयता. दुबळ्या धाकट्यांक कांय समजना वय गी. आमच्या सांगता आसलो तो भुरगो जुन्मो म्हणलो भुरगो पोर आदल्या सोनार म्हणालो फादर म्हाका कशें गांवा वचूंक आनी म्हाका एक बॅग करून येवंक जाय 1000 रुपया दी म्हणालो. दिले गेलो आनी मागीर म्हाका वेळ मेळ्ळो ना ताका विचारूंक. कोणें सांगता धाडी जाल्ले हांवें. तो गेलो आनी बॅग हाडून येयलो. व्हडलें मेळ्ळो ना धाकटें मेळ्ळें म्हणालो. मागीर ताच्या बॅगान पळय घालन पोर वेता आसतना विचारलें. पोरा बॅगान भरलाय जागो ना. मागीर थंय ल्हान काल फुटल्यो करून दवरल्या. मागीर हांवें आनी एक बॅग दिलें त्या पोरा एका बॅगान घाल ताका आनी एक सगळ्यांक दुसरें बॅग तयार करून दिलें. आनी विचारलें हांवें हाका ह्या बॅगाक कितले दिले. खाली ते पाटीर घालचें बॅग वो घालून येता पळय आमचो रिच. कितले दिले. खंय घालून गेले कार्नाड. कितले दिले 680 फादर. 680 दिले खंय. कितें समजता तुमकां. कितें समजता तुमकां. ओ दुबळो धाकटो म्हणून वो आमच्या गांवचो न्ही म्हणून
आका भास्या ना म्हणून हं ओ खंय गे आतां भायर सरूंक गेला रेडी जाला म्हणून ताका कालें केलें त्या अंगडेकारान कालें केलें ताका 200-300 रुपयाच्या बॅगाक कितल्याकान गेले 680 भाव भयण कित्याक देवाचे उतार खाण हांव तुमकां दिता हिंग म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक ते आमच्या मतीक वचच ना हांवें वायट केल्यार रे म्हाका वायट हांवें हेरांक फोण कोणल्यार त्या फोणांत हांव हांवें 8 पांय दिला म्हाका दुसरे 8 पांय दिवचे देखून गोव मात्र न्ही गोव असो पोलचे दिकून तांदूळ परसून आमी पयशे करतले म्हणटात सर्वेस्परान जाकोबाचे वडविकेच्या नावान असो सपूत घेतला पुरे पळयतना देव गौरवता की तुम्ही चिंतात देव मेला देव कुड्डो जाला देव गौरवला चिंतात गे ताका ताची मजुरी वेळे तर मेळटा बी नाका तुम्ही खाली शांत रावाजे तुम्ही खाली राखून रावाजे तुझ्या दोळ्या मुखार तुझ्या दुस्मानाक कितें करतलो कीर्तन 23:5 तुझ्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार देव तुका एक मेज मांडटलो खंय ऐका म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हळ्यार तुका वायट केल्लो बरो जायना बरकत जायना बाबीन हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां बरें केल्यार बरें खातलोय ना जाल्यार मात्ती घातलोय आयकोणांगी सांगोणांगी मालगाड्यांनी सांगोणांगी मालगाड्यांनी अशें कित्याक सांगलां आमच्या मनांत उरा जाय बरें कर बरें कर बरें कर बरें केल्यार तुका बरेंच जाता आनी वायट केल्यार तुका वायट खंडीत देखून कितें बरयलां परतून कीर्तन 91 वळू नश्ट्यांक कसली मजुरी फाव जाता तुझ्या दोळ्यांनी तूं देखतलो म्हणून देवाचें उतर सांगता 8वी वळ कीर्तन 91 वळ 8 खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्ट्यांक कसली मजुरी नश्ट्यांक नश्ट केल्ल्यांक वायट केल्ल्यांक अन्याय केल्ल्यांक अनित आदारलेल्यांक अधर्म्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण तूं देखतलोय अबा कोण सांगता कोण सांगता हांव सांगना देवाचे उतार सांगता देखून भाव भयण हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका देव आज उलो दिता दुसऱ्यांची खबर आमकां नाका तो अन्नाडी ताका जाता अन्याय तो कापाटी ताकाय जाता ताजे काबाट काली भिये नाकात पण आज देवाचे उतार आयकून तुवें आनी हांवें आमी नीत सांबाळी जाय आमी विश्वासी रावच जाय आमी देवाक मानता तें करीत जाय देखून सायच्या वांजलांत बरी एक ओपार आसा लुकास वांजल आनी आवास्वर 16 वळी 1-13 पळय न्ही संवसारी दृश्टीन पळयल्यार तो संवसारांतलो ताजो धनीन ताका शाबासकी दिता वाव कितलो शार्प तूं ओबो कितलो स्मार्ट तूं कितलो हुशार तूं अन्नाडी कितें म्हणटा पळया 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 ते आयची एक वपार ऐका 7 जाणांक हाचो अर्थ कळना संवसारी दृश्टीन आमी तितले स्मार्ट तितले कितें म्हणटात इंटेलिजंट जाल्यार सर्गींच्या वस्तू विशयान आमी कितले इंटेलिजंट जायचे स्मार्ट जायचे म्हणल्या विशयान ती ही वपार ऐका जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारबारी देखून भाव भयणीनो आमच्या हाताखाल आसा आमी दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसा वय मू ना गे आमच्या हाताखाल ना गी आमी दुसऱ्यांच्या हाताखाल ना गी आसा गी ना दुसऱ्यांच्या हाताखाल ना देवाच्या हाताखाल ना गी देवान दिल्ले कारभारपण आसा गी ना तुका आनी म्हाका आमकां जेजून दिल्लें कारभारपण आसा गी ना आमकां आसा वय मू तुझ्या आमी दुसऱ्यांच्या कारभारपणाखाल आसांक गी ना सबार पोटी आमकां आमच्या वडिलांनी आम कोणाच्या हाताखाल आसा तांणी आमकां बरें करीचें आमच्या हाताखाल आसल्यांक आमी कितलें बरें करता देखून ही वपार जण एकल्याक तुका या म्हाका हांगा असल्या आमकां हर एकल्याक कितें सांगता त्या ताजें कारभारपण चलोवन आसता तो कारभारी कितें म्हूण समजता दनया कळटा कितें म्हणून ऐका हाणें ताची आस्त विबाडल्या म्हूण दनया लागीं फिर्याद गेली तुजेर सोडून साहेबा सकट तुका सांबाळूंक दिलें साहेबा तुवें कितें सांबाळच्या बदला कितें केलाय ते उदारें घालाय दनया कळ्ळें देखून दनया ताका आपयता आनी कामांतलो काडटा
कामांतलो काडटा म्हण कळटा सर कितें जाता मुखार ऐका. धनियान ताका आपोवन म्हळें, हे कितें हांव आयकतां, हे कितें हांव आयकतां, तुज्या कारभारपणाचे सगळे लेख पाक म्हाका दी. तुवें कशें कारभारपण चलयलां, तुजी जबाबदारी कशी पडल्या, म्हाका लेख दी. ह्या फुडां तुवें हांगा कारभार चलोवंक जायना. लेख दी, सोमा लेख दी, रिपोर्ट दी आनी निकाल म्हणटा ना. खंडीत वैमू म्हाका काडलो, म्हाका दवडायलो, म्हाका भायर घालो म्हणटोस कितें करता. तवळ तो कारभारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो. भितर आसतना बरें करून हांवें बरें करून माजा मारल्या मात्र बरें करून लुटलां, बरें करून हांवें पुंजयलां. आतां म्हाका भायर घालतस काम करूं म्हजे वरवीं. पळया न्ही कितलो स्मार्ट पळया, कितलो स्मार्ट पळया संवसारी रितीन. म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा. हांव आतां कितें करूं, हांव आतां कितें करूं. खोंडू जायना, म्हाका त्राण ना, म्हाका त्राण ना, वातारो जाला. भीक मागू म्हाका लज दिसता, म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडतस. हांव आतां खंडीत कामांतलो काडटा म्हणल्यार 100% शुअर. हांवें हें केलां, म्हाका धरलो आनी हांव चोर म्हूण कळ्ळें. आतां म्हाका कामांतलो काडतस. कोणेपुणी म्हाका आपणाच्या घरा गेशें हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें. पळय आनी आतां कामांतलो काडल्या रे, म्हाका भायर उडयल्या रे. म्हजे आसात न्ही थंय दालाली एजंट्स, तांकां हांवें भितर आसतना हेल्प करूं ना. भितर आसतना हांवें तांकां पयलेंच दिवंक ना. पळया पयलेंच अरेंजमेंट करता. कितें करता. देखून आपल्या धन्याच्या रीणकार्यांक एक ताणें आपयलें. ताणेंच न्ही तांकां तांचें लेख बरयलें. रीणकार्यांक आपयता, एकल्याक आपयता आनी विचारता. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धन्याक तुवें कितलें देवें, कितलें रीण फारीक करूंक आसा म्हज्या धन्याक. ताणें म्हळें. ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. 100 कुतयो तेल, 100 कुतयो तेल हांवें दिवंक आसा म्हणटाना वो कितें करता तो. ताका कारभारी म्हणालो, घे तुजें करारपत्र हांगा बरयल्लें आसा, प्रूफ आसा, तें काण घे आनी बस वेगीं आनी 50 म्हूण बरय. म्हळ्यार कितें जालें. ताणें धन्या कितलें पाटी दिवंका. ह्या सोरान कितलें ताका माफी केलें. कित्याक माफी केलें. हॅलो, भायर गेल्ल्या प्रद्या 50 काय उणें केल्ल्याक तो कितें करता. आका ताच्या घरा आपयना गे, म्हजें रीण अर्ध्याच्या अर्धें तुवें उणें केल्ल्याक आपयनाय, घरा आपयनाय, दवरिनाय. ह्या सोराक त्या रीणकार्याच्या घरा रीग मेळटा गी ना. समजना तुमकां ही ओपार. पूण हें सारकें गी, धन्याक मांडटा गी. आपणाक जाय जाल्यार बरी आपणाच्या फायद्याचें जो सोदता वय मू, धन्याक आनीक वायट करता, धन्याक आनीक लॉस करता वय मू, आनी आपणाच्या फायद्या खातीर असली अनित आदारता. एकल्या कडेन न्ही आनी आपयता. तुवें कितलें बाकी आसा देवें. उपरांत आनी एकले लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें. ताणें जाप दिली, 100 गोणी गोव. 100 गोणी गोव आसा. गोव 100 गोणी, 100 गोणी गोव दिवंक आसा पाटी हांवें रीण. कारभाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हूण बरय. 80 म्हूण बरय. 20 ताका माफी केलें हाज्या गरजे खातीर. ताजी भिरमत पावून न्ही. आका तांच्या घरा मागीर अवकाश मेळच्या खातीर. हांगा ह्या ओपारी मारिपात देव आमकां ह्या जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता. संवसारी संगतीन आमी कितले हुशार न्ही. ही हुशार काय मात बरी न्ही. आमी हुशार बिझनसांत आमी हांगा असल्या बिझनस केल्ल्यांक सगळ्यांक गोत्ता आसा कितल्याच्या काणयो कितल्या इकला म्हणून. पण भावा भयणीनो, ही हुशारकाय आमी त्या मुखार आमी आयकता. ह्या कारभारपणाक आमी ही हुशारकाय वापरता जाल्यार त्या कारभारपणाक, सर्गीच्या राजाच्या कारभारपणाक आमी आनी कितले हुशार जाय. मुखार ऐक. त्या अनितीच्या कारभार्यान शणेपणान आपले काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपण्या तसल्या लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशा प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हूण येत. हो मनीस, संवसारी मनीस, कपाटी मनीस, अन्नाडी मनीस, अन्याय करतलो मनीस, सोर दागलबाज करतलो, इतलो हुशार जाल्यार उजवाडाच्या भुरग्यांनी कितले हुशार आसा जे म्हणल्यार एक सवाल.
उजवाडाच्या भुरग्यांनी कितली नीत कितले देवाक मानवचे आमी करूंक आसा म्हणल्यार एक सवाल. देखून हांवें तुमकां वडोलसो सांगलें हें करूंक आमी मनशांचेर आमची दिश्ट घाल्यार आमकां करूंक जायना. देखून तुमी दिसाच्या सुरवेर हांवें तुमकां सांगलें म्हाका पुरा जाल्यार वाचल्यार पळयल्यार म्हाका कांयच फरक पडना. कित्याक म्हजी दिश्ट कोणाचेर आहा, म्हजी नदर कोणाचेर आसा, तो तुका शिकयता बरें करूंक. संवसारांतलो मनीस शिकयना भियेनाका. देखून तुमकां विश्वासपणांत वाडोवंक, तुमचो विश्वास सोडोवंक, तुमचे प्रामाणीकपण आनी चड आनी चड दीस वेता वेता तें चड आनी चड कितें ताची प्रामाणीकपणाची भरती जोडूंक. कोण प्रामाणीक कोण विश्वासी ताका घट्ट धरा. कोण तो? जेजू संवसारी संगतीनी विश्वासी की सर्गींच्या संगतीनी विश्वासी? देखूनच हें गरजेचें भाव भयणीन आस. हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक जेजू जाय जी तुजी म्हजी आमची वाट, तुजी म्हजी आमची सोडवून तो सुटका तो, तुका आनी म्हाका आमकां कितें आदार तो, तुजो आनी म्हजो आमचो कितें म्हणटात आदर्श तो. तेंच जावन तुमकां हर एका शेनवारा हर एका शुक्रारा आयिल्ल्या वेळार तें सांगचें ताका घट्ट धरा, तो कितें सांगता तें करा. देखून तें करीचें जाल्यार मुखार ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता तुमचे संवसारी ग्रेस्तकाये मुखांत्र तुमकांच इश्ट जोडून घेया. ती तुमकां उपकारा पडनातल्या वेळा तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करतले. आतां कितें अर्थ कितें? संवसारी मनशांचेर तुमी वनवन जियेल्यार, संवसारी मनशांक मानव आतां तें केल्यार एक दीस तुमचे इश्ट तुमकां खंय व्हरतले? ससनाच्या कॅस्तीक, ससनाच्या उज्याक, ससनाच्या एमकोंडाक, ससनाच्या नासाक व्हरतले. कित्याक तुमचे विश्वास पण कोणाचेर? तुमचो भरवसो कोणाचेर? कोणाक जाय जाल्लें तुमी केलां? कोणाक जाय जाल्लें केलां? तुज्या भावाक भयणीक इश्टाक तुका तूं बरें म्हूण चिंतलें तुवें बरें केलां न्ही गी. जेजून तशें केल्लें गी. ताका जाय जाल्लें मात बरें गेलो गी. जुदेवांक तशें सामारियरांक सगळ्यांक बरें केलें वय मो. देखून भावां भयणीनो आमी संवसाराक लाभ जाल्या, संवसाराक चिटकाल्या, संवसाराचे गुलाम जाल्या. आनी त्या विशयान हांवें हाज्या पयलीं सांगलां जोनच्या पयल्या पत्रां 2:15-17 1 John chapter 2 verse 15 to 17. ह्या संवसाराक ह्या ताच्या खंयच्याच गिरेस्तकायेक लाभता नाकात, भुला नाकात म्हणटा देवाचें उतर. ऐका 1 John chapter 2 verse 15 to 17. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. पळया न्ही देवाचें उतर सांगता. भुला नाकात संवसाराक, संवसाराच्या वस्तूंक भुला नाकात. आनी जो कोण संवसाराचो मोग करता, कोण ह्या संवसाराचो मोग करता ताचे तें बापाचो मोग ना. देखून मागीर तुमकां आयकोंक मेळटलें आयच्या वांजलां निमाणी उतरां संवसाराचो मोग केल्ल्यांक बापाचो मोग करूंक जायना. देखून तुमी आतां सांगायचे कोणी संवसार बापाचो मोग करन हेरांकी बापाचो मोग करूंक शिकोवचें आनी संवसाराचो संबंद दवरूंक जायना. जे कितें तुमी वाचलें या पळयलें तें करूंक जायना. आनी एखाद्या तांणी केलां जाल्यार ताचो अर्थ आतां तुमकां कळटलो. बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हूण ते नेनात तितलेंच. तुका वळखले जाल्यार ते तशें, तुका ते समर्पीत जाल्ले जाल्यार ते तशें. मागीर हेच्या दुसऱ्या वाचपान तुमकां आयकोंक मेळटलें देवा मदें आनी तुजे मदें मध्यस्थ एकलो तूं जेजू म्हूण समजल्यार ते तशें करते ना आसले, तांकां समजूंक ना. देखून कितें वाचलें? ह्या संवसाराक भुला नाकात. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. तांतू आसल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता, कोण ह्या संवसाराचो मोग करता ताचे तें बापाचो मोग ना. ताचे तें देवाचो मोग ना. आनी संवसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो, संवसारांत तुवें आरयल्लें पुजयल्लें आनी कोणाक म्हळ्यार ताका मानवाच्या रितीन करन ताचो आसरो आदार जोडूंक पळयल्लें सकट कितें जातलें? दोळ्यांची पुसलवणी, तुज्या दोळ्यांची पुसलवणी, तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत, हे सगळे बापातावन न्ही बगार संवसारातावन आयिल्लें. आनी संसार आनी ताच्यो संसार अंतरतलो, ताच्यो वंदवण्यो अंतरतल्यो म्हणटा. पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळगता. म्हजे सर चिंता आयिल्ली ह्या भयणी घेवन हांगा मागण्याची भयण घेवन आयली. ती हांगा आसा आज मागण्याक आयिल्ली ती भयण. ती आनी एका भयणीक घेवन आयली.
सकाळी सकाळी तिका येवंक जायना जाल्यार येयली तिका कशेंय म्हण रिक्षार बसून आपणान नायली ती येवन रडता हांव इतलीं वर्सां हांवें पुराय काम करन वयर हांवें घर बांदिल्लें वो जागो म्हज्या नांवार आसलो हांव एकलींच म्हणून कोणाक एकल्याक हांवें अवकाश दिलो रावोंक दिलें तिणें पयलें म्हाका मोग दाखयलो हांव तुजी ताका हांवें म्हजें म्हणून स्विकार केलें पोसकें म्हणून म्हजी धूव म्हणून स्विकार केलें मागीर ते म्हणाले ते काजार जालें गे काजार जाल्ल्या उपरांत आमी कशें हांव तुका पळयताने माई मम्मी म्हणून आसलें पळय म्हज्या नांवार कर म्हळें गे हिणें सगळें तिच्या नांवार धूव न्ही पोसकें केलें दुयेच्या नांवारी केलें नांवार कन जावं आयलो जावं कळलें वो पेरगो हें घर वो जागो इतल्या मोलाक इतल्या करोडाक येता त्या दिसता न्हू हे दुई न्ही तो जावय न्ही कोणी न्ही एका खावंक ना जेवंक ना रावंक ना संवसाराची इश्टगात केल्या रे अशें जावचें जाकोबाचें पत्र 4 आनी 4 संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचें म्हणटा देवाचें उतर ऐका अविश्वासानो विश्वास देवाच्या उतरांचेर कोणा विश्वास ना तसल्यांक देव म्हणटा अविश्वासानो ह्या संसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणात गाय ह्या संसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेनात गाय त्या पासत जो कोण ह्या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता समजलें गी देखून संवसारी जाय देवी जायना देखून हांवें सांगलें न्ही आदल्या हप्त्यात म्हाका मेळोंक आयली आमी पयलीं बॉम्बे आसल्या फादर आतां गांवांत आयल्या फादर गांवांत आमी भाड्याच्या घरा आसा फादर म्हणटाना हांवें सांगलें भाड्याच्या घराक आसल्यांक की सोडून वचोंक आसा आपल्या कुद्दू घरा रावल्यांक की सोडून वचोंक आसा म्हळें हांवें वय न्ही गे फादर ना गे भाड्याच्या घरांत रावल्यांक घर सोडून वचोंक आसा गी ना वयर आपल्या कुद्दू घरांत रावल्यांक की सोडून वचोंक आसा गी ना ತಕ್ಕ ಸಂಗ್ಲ ಮೇಲೆ ಇರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಟ್ಬಿಡಿ ಬೇಡ ओ संसार ताचे वंदो नेवन तरतल्यो मात्र न्ही कोण बापाची कुळशी करता तो मात्र सदां काळ बालतलो देखून अविश्वासानो संसाराची इश्टगात नाका कोण ह्या संसाराचो इश्ट जाता तो देवाचो दुस्मान जाता म्हणटा देवाचें उतर ऐक अविश्वासानो ह्या संसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणात गाय त्या पासत जो कोण ह्या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता समजलें गी संसाराची इश्टगात नाका कितलें बरें करूंक आसा करा पूण ताची ताची इश्टगात कर संसाराक लाभ दोन संसाराच्या पुराय बुलावण्याक लाभ दोन दोळ्यांची पुस्तलावणी आमी सांगला न्ही तिमोथीचें पयलें पत्र 6:9 आनी 10 दोळ्यांची पुस्तलावणी आजकाल सगळ्यांक दोळ्यांक पळयल्लें जायचे दोळे नाचले जाल्यार कितलें बरें जालें पळयल्लें जायचे टीव्हीर पळयल्लें जायचे हाजे काल व्हॉट्सअपार पळयल्लें जायचे आनी काल फेसबुकार पळयल्लें जायचे आनी कोणें हाडलें म्हणटाना ताजें म्हाका जायचे तूं आनी पळयता म्हाकाय आपोवन व्हर म्हज्या दुवेक आपोवन व्हर म्हाकाय काणयोन दी तूं कान येताय म्हाकाय काणगे पुराय जायचे पळयल्लें ऐका पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्याक सांपडतात ऐकलें गी ताका ताका पळोवन म्हाकाय जाय तेंच पॅटर्न तेंच कलर तित्त डिझायन कितें बरयलां पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्याक सांपडतात कित्याक दुडवाचो मोगस सर्व वायटाचे मूळ ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटे तावन पयसन गेल्यात आनी आपली काळजां सबार कश्टा दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यांत मागीर कळटा हांवें पुरा होगडायलें न्ही ताणें सांगिल्लें पातयेवन हांगा इन्वेस्ट कर म्हळ्यार केलें गेलें सगळें भावा भयणीनो कितें तुमकां इन्वेस्ट करूंक आसा जाल्यार ताचे थंय इन्वेस्ट करा जेजूच्या राजान इन्वेस्ट करा तुजी देणी तुजो वेळ तुजी भलायकी कशी उरता पळया तुजी उर्बा तुजी उमेद तुजी गिन्यान तुजी समजणी तुजी जन्माय ताच्या राजा खातीर तुमी हें करा शबीत उरता बी नाका देखून मुखार कितें सांगता ते आयच्या वांजलांत संवसारांत तुमी अशें करतात पूण ते तुमकां ससनाच्या नासाक वन पायतले ससनाच्या खेस्तीक वन पायतले तुमचे संवसारी इश्ट मुखार
जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. देखून हांवें वडील सांगले मिसाच्या सुरवेर आन एक कद्दारू काडला अडिके कद्दारू ल्हान फोट मारलोय पटकिरो व्हडली फोट मारलोय पटकिरो. देखून भाव बहिणीनो देवाचे उतार सांगता ल्हान संगतीनी तू विश्वासी वय तर तू तो व्हड संगतीनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीचो तो व्हड संगतीनी अनितीचो. सपारपटी म्हणटा ल्हानशे कोण चक्कर करतात. देवाचे उतार सांगता ल्हान संगतीन तूं अविश्वासी जाल्यार व्हड संगतीन तूं अविश्वासी अनितीचो. जर फोडकिरे ग्रेस्तकायेचे चालावणेन तुम्ही पातयेणेचे जाले नात तर खरी ग्रेस्तकाय तुमचे आदीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत. दुनियाची ग्रेस्तकाय सांबाळली जाय दुनियाचे बिझनेस सांबाळली जाय म्हणल्यार ती पातयेन तुमकां ना. तातूंत तुम्ही अन्याय करता जाल्यार व्हडली ग्रेस्तकाय सर्गेची ग्रेस्तकाय ससनाची ग्रेस्तकाय कोण तुमकां दीत. देखून भाव बहिणीनो आज कितें जालां म्हळ्यार सर्गीच्या राजाची ती बरी कोबार सर्गीच्या राजाचे ते गुट सकाळांक उगडापे जायनात. कोण देवाक विश्वासी कोण देवाक प्रामाणीक कोण देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर तांकां मात. देखून जेजू म्हणटा न्ही की लुकाच्या वांजेलांत 10:10 लूक चॅप्टर 10:21 बापा सर्ग आनी संवसाराच्या धनिया हांव तुका अर्गां दिता कित्याक ल्हानांक तुवें उगडापें केलाय आनी कोणा आतां हांव तें पळयलाय पळय आयका लूक चॅप्टर 10:21 लुकाचो वांजेल 10:10 तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्या थंय संतोषान भरोवन जेजू पवित्र आत्म्या थंय संतोषान भरोवन म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणत्या आनी बुद्धवंत आता संसारी रितीन कोण जाणटे बुद्धवंत PhD आनी काय शिकल्यात म्हणल्यार हांव न्हू लिपोवन दवरलेल्यो संगती ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापे केल्या ल्हानांक म्हळ्यार जेजूच्या तूं संसारी रितीन ल्हान न्ही प्रायान ल्हान न्ही खालती सादी बोळी ल्हानवी काय पांगोरलेली ल्हानांक तुवें उगडापें केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. म्हळ्यार सोम्याच्या राजाचे कारभारी तांकां उगडापें जाता. देखून भाव भयणीनो देवाच्या राजा खातीर वावुरतना आमी कितले विश्वासी रावंक आसा. देवाक आमी मानवचे देवाक आमी मेसुवचे देवाक आमी चड मान जावचे महिमा जावचे करूंक आसा मनशांक न्ही. देखून आमच्या हर एका कामांत हांवें पयलें जावन आतां 23 वर्सां जावन हांवें तुमकां धैर्यान सांगलां आतां सांगता महिमा देवाक मनशाक न्ही. महिमा देवाक खंयच्या संस्थ्याक न्ही महिमा देवाक खंयच्या धर्माक न्ही. कालच हांव आनी एक म्हजें कार्य सुरू जावच्या पयलें जिविताचें कार्य सुरू जावच्या पयलें आनी कोण एकलो देवाचो सेवक म्हणटलो देवाचें उतर दितना आयकतलो धर्म प्रचार धर्म सभेन अभिवृद्धी सभेक तुझी धर्म सभा सांबाळूंक तुका न्ही ताचें राज बांदूंक तुका म्हाका आमकां दिसला. देखून महिमा देवाक महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक. तेका फाटल्या 23 वर्सां तेंच काम करना आसा आनी मुखारी तेंच महिमा देवाक मात बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. देखून जर तर ल्हान संगतीने तूं पातयेन असो न्ही तूं व्हड संगतीने कसो पातयेन असो जावंक शकताय. आनी जर पेल्याक संबंध जाल्ल्या वस्तूंनी तुम्ही पातयेणेचे जाले नात या संसाराक संबंध जाल्ल्या तुझ्या पेल्याक संबंध जाल्ल्या वस्तू तूं पातयेन असो न्ही तुवें घुटमळ केलाय. तुमकां आनी एक दाखलो दिल्लो की ही म्हाका भयण म्हाका फोन कर म्हणटा फादर आदल्या हप्त्यान फादर म्हजो जागो विकून मेळिल्ले 10 लाख म्हज्या भयणीच्या पुताक दिल्यात फादर दवर सांबाळ येवच्या हप्त्यान म्हाका दी म्हणून जागो विकून मेळिल्ले 10 लाख फादर भयणीच्या पुताच्या हातांत दिल्ले फादर. आता ह्या हप्त्यान विचारतना तो म्हणटा खंय दिल्याय केदाळ दिल्याय कोणाक दिल्याय म्हणटा फादर 10 लाख फादर. हांवें विचारलें दिताना कोणी आसली पळयलां की ना दिल्ले बरोवन काडून गेले की ना कोण खुद्दू काशा आपल्या बहिणीचो पूत कितले 10 रुपये 10,000 10 लाख
एक हप्त्या उपरांत ती रडोन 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 पावता कितें करचें आता तितले पातयेनी तुका तुज्या बहिणीच्या पुताचेर न्ही गी देखून देवाचे उतार सांगता ते पुराय करूंक वचनाका कितले दाखले दिवंक शकता हांव म्हज्या चडशीं आयिल्लीं कावन्सिलिंगाक आयिल्लीं तकली धाडून आयिल्लीं रडोन रडोन आयिल्लीं हय कितलेय दाखले हांव तुमकां दिवंक शकता जिवे जिवे ताच्या पयलें देवाचे उतारच पयलेंच आमी घट्ट धरल्यार संवसारी संगतीने तूं आनी हांव आमी पातयेनेचे न्ही जाल्यार सर्गींच्या सक्तीन आमी कशे पातयेनेचे जावचे आं आनी जर पेल्याक संबंध जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेनेचे जाले नात तर तुमचेच म्हूण कितें आसा तें कोण तुमकां दीत देखूनच भाव भयणीने हेरांची आस्त आमकां सांबाळूंक जायना जाल्यार आमकां आस्त दीत गी देव सांबाळूंक अर्थवो तुज्या आदीन दिल्ली हेरांची तुका सांबाळूंक जायना तुजीच म्हूण दियेत गी दिवंक कोणी मुखार येत गी देखून 5 तालेंत आसल्यान कितें केलें आनी 5 तालेंत तांणी जोडली वय मू ताजे खारपारपण त्या धन्याक मेसवाले 3 आशिल्ल्यांनी कितें केलें आनी 3 जोडले ताजे खारपारपण देवाक हाका धन्याक पूण 1 तालेंत आसलो कितें करता पूर्ण दवरता वय मू कितें केलें ताणें पूर्ण दवरलें ताका धन्या कितें जालें अर्थवो तुका अदीन दिल्लें काम तूं सांबाळिना जाल्यार तुजेंच म्हणलें कितें सांबाळशी तूं तुका कितें दुसऱ्यांचें काम करून दिलां आतां म्हणटा एका हॉटेलांत तूं जावं पुरो एक धाकल्याक एका हॉटेलांत तूं बरें रांदपी आतां तुजें तूं कुद्दू करूंक थंय रांदपी जावन तुवें बरें बरें करूं ना जाल्यार तुजें तूं सुरू कर कालें बरें करताय तूं समजता आनी एका जाग्यार तुवें तुजी दिल्ली जबाबदारी पाळून बऱ्यांतलें बरें करून दाखय तेदा तुजेंच म्हणलें तुका करूंक देव फाव करता ताज्यान वर्ती ग्रेस काय तुका दिता तुज्या हातान घालता कित्याक तूं सांबाळताय तुका ती जबाबदारी आसा तूं विश्वासी देखून सोम्याच्या कामांत तितले विश्वासी रावंक जाय कोणाची शाबासकी जोडच्या खातीर सोम्याच्या सेवेक येनाकात कांय जायना सोम्या हांवें करचें तुज्या मना खातीर तुज्या महिमे खातीर तुज्या राजा खातीर तुज्या नांवा खातीर म्हूण करतात आमी मुखार येता काल एका भावाक ताणें म्हाका मॅसेज धाडली तुमी फ्री आसल्यार तुमचेर उलोवंक जाय फादर देखून हांवें ताका तक्षण फोन केलो हांवें सांगलें तें सालान गे तुमी सुरू केल्लें हांगा येतल्या भावान तुमी मेळून परत सुरू केल्लें थंय गेल्ले आपणा 2 हप्त्यांनी कळ्ळें फादर सगळें कळ्ळें फादर तें परत बंद जालां फादर म्हणालो अरे टीव्हीर येताले अरे एका हप्त्यांत 2 पटी थंय आसताले बंद जालें तितलें की मागीर उत्सुबा म्हणटा मनशांनी सुरू केल्लें उरताय फादर देवाचें जाल्यार मात उरता न्ही म्हणालो मनशांनी आपणाक जाय जाल्यार आनी कोणाक हाडपाय दिवचें म्हण सुरू केल्लें उरताय फादर देवाचें येवचें जाल्यार मात उरता न्ही म्हणालो काल दनपारां आमकां तुमकां सीधा सांगूंक नाका तें काल खंयचें कार्य खंयसर सुरू केल्लें आनी ते टीव्हीर येताले आनी हेरांच्या कामाक हाडपाय दिवंक सुरू केल्लें तें बंद जालां आनी वचचो भाव म्हणटा मनशांनी सुरू केलें मनशाच्या स्वार्थान या अहंकारान सुरू केलें उरताय फादर देवाचें येवजन जाल्यार मात्र उरता देवान कोणाक तें करूंक दिलां तें मात उरता आमी करता ताणें केलें मार्गी म्हाका उरूंक जाय न्ही करा देखून सांगा ती ग्रेस काय आपणावची म्हळ्यार तशें आमी आमकां दिल्या ल्हान ल्हान कामांनी आमी विश्वासी जावन देवाक मानता तें करतना देव आमकां व्हडली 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 कारबारां दिता म्हणटा न्ही गी एक कॉन्ट्रॅक्ट तुका दिलें ल्हानशें तेंत कॉन्ट्रॅक्ट तूं जमा करिना जाल्यार व्हडलें कॉन्ट्रॅक्ट तुका दिता ते सांगा दितात गी म्हणजे 5,000चे काम तुका सारकें करूंक जायना हांव 5,50,000 लाखाचें काम तुका दिता गी तितलो पिसो घे हांव समजता त्याच भाशेन देव विचारता ल्हान संगतीने तूं विश्वासी न्ही तर व्हड व्हड संगती तुजे आदीन कश्यो करयेत देखून मुखार निमाणे हाजो अर्थ ओ म्हळ्यार संवसाराचे जावन संवसाराक लाभदोन संवसाराचे गुलाम जावन संवसाराचे देवाचे जावंक आमकां सादच ना म्हणटा मुखली वळ ऐका
खंयच्याय साकरान दोग धनियाची साखरी करूंक जायना. दोगां धनियाची साखरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. वा एकल्याक लबदोन दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. कारण सवार पडी म्हाका म्हणलें आसा फादर तुमी हातूय सुरू करा तांतूय सुरू कर नाका. म्हाका देवाचें काम कितें करूंक दिलां तेंच हांव करता. तुमी सांगतात देखून हांव करीन. ह्या भाशेन तूं त्या भाशेन तूं हांगा थंय थोड्यान सलाय दिल्ली आसा बरोवन दिल्लें आसा. हाका आपया ताका आपया ह्या भाशेन करा त्या भाशेन करा. त्या भाशेन करचे आसात आनी आयकोवचे आसात. कोणाक तें जाय देवान तांकां विसलां आनी तांचे खातीर नेमलां. आतां ह्या भाशेन हांगासर कोणाक जाय तांचे खातीर देवान नेमलां आनी ते मुखारसून येताले. देवाचें येवजण न्ही जाल्या कामांत आमी हात घालिना म्हळें. तुमकां हें सांगचें देखून भाव भयणीनो देवाचें काम आमी अशें मुखारसून व्हरता आसतना आयच्या दुसऱ्या वाचपांत तिमोथीक बरोवन सांत पावल म्हणटा कितें आमी करता तें सारकें देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर ताची स्तुती करून ताचेर भरोसो बावट पातयेनी दवरून ताका आनी तुका मध्यवर्ती मध्यस्थ एकलोच म्हळ्यार समजून करा म्हणटा तिमोथीक बरोवन अवस्थ 2 आनी वळ 1-8. तर पयले सुवातेर समेस्त मनशां पासत देवाक आमी मागणी प्रार्थना विनंत्यो आनी उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगिल्लें भाव भयणीनो तुमकां उक्त्यान सांगलें हांवें तुका या म्हाका आमकां कोणाची तनकी करूंक जर्ती करूंक आमकां अवकाश ना. बदलाक तुजे फाटलाव कर तुज्या अंतस्करणाची जर्ती तूं कर. तुजी जिणी तूं नियाळ सोम्याक पळोवन सोम्याचें उतार आयकून ते त्या वाटेन गेल्या तर तूं इतलेंच म्हण येता हांगा सोम्या हांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण ते तितलेंच ते आडवाटे गेला म्हण तुजो बावट दंडळ्ळा जाता. म्हळ्यार तुजो बावट कोणाचेर आसलो तुजी पातयेनी कोणाचेर आसले फादर जेरीचेर. देखून हांव तुमकां सांगता ताका विश्वासी रावा ताका उलो मारा. कोणा खातीर कितें मागोंक आसा जेजू कडेन मागा. कालच एकली बहीण म्हाका फोन करून म्हणटा पात्र तुमकां गुंतला पात्र अशें पात्र तशें पात्र बाबा बाबा. हांवें सांगलें तुवें आनी हांवें कांय करूंक जायना ताणें सगळें करूंक जाता. ताका उलो मार तुज्या घोवाक ताका समर्पीत कर तुज्या पुताकय ताका समर्पीत कर. तुवें तांकां बदलूंक जायना हांवें तांकां बदलूंक जायना आनी कोणेय तांकां बदलूंक जायना. तुज्या घोवा खातीर पुता खातीर कोणाक उलो मार ताका समर्पीत कर तितलेंच. सांत पावले तिमोथेसान सांगता हर जाग्यांनी ती देवाची स्तुती करी जाय ताका आमची मागणी उबारी जाय प्रार्थना आनी विनंत्यो भेटय जाय म्हणून हांव वत्तायकान सांगता. तशेंच आमी शांती बरीत आनी सर्व रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जीवन सारिशें राया पासत आनी अधिकाराच्या हुद्द्यार आशिल्ल्या हेरां समेस्त पासत मागी जाय. आले परतान सांगता त्या राया पासत हुद्द्यार आशिल्ल्या पासत तुमी मागा तितलेंच. सोम्या तुजी खरी वळख ताका मेळोवन दी तुका वळख कोण घेवन दी तुजो फाटलाव करूंक तुजो फाटलाव केल्ले आनी तुजोच तुकाच एकल्याकच तूंच म्हणून सांगूंक धैर्य घेवन दी म्हणून मागा जाय. आमी इतलेंच मागयत आमी कोणाकी बुधबाळ सांगूंक जायना. या तुवें साक्ष दिवेत म्हजो स्वामी म्हजो जेजू. देखून हांवें घडलां तें कंतार म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी जेजू म्हजो निजदेव जेजू म्हजो निजजीव. गुण केल्लो बरो केल्लो म्हाका ताजो मोग दिल्लो गुण केल्लो बरो केल्लो म्हाका ताजो मोग दिल्लो एकलोच म्हजो स्वामी एकलोच म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी जेजू मोजी म्हजो गवळी जेजू मोजी सावळी. धैर्य दिल्लो बोल दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो धैर्य दिल्लो बोल दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो एकलोच म्हजो धनी. हांगा रेखा सनोरा तुमी आजय पळयतात सबाज जण युवा जण आसात तरणाटे भुरगे चेडवा वनी सर चेरके. आज ते हांगा येयल्यात कोणाक आयकूंक
कोणाक जाणात जावंक, कोणाक घट्ट धरूंक, कोणाचो पटलाव करूंक, कोणाचो मोग करूंक, कोणाचेर पातीने दवरून जियोंक. देखून तांकां बरेंतल्या बरें जेजू दितलो. हांगासरल्या युवा जनांक हांव तुमकां सांगता न्हू, हांव तुमकां एक प्रवाद करून सांगता. जेजूक तुमी घट्ट धरलां, बऱ्यांतलें बरें तुमकां फावो जातलें. हांगासरल्या स तरणाट्यान म्हाताऱ्यांक हांव सांगना, तांची इल्ली बूद जाणटी जाल्या, ते हांगा एकाय खातात, भायर वचून आनी कितें करतात. पूण युवा जाणांनो, तरणाट्यानो, जेजू घट्ट धरा आनी तुमचे जिवीत जेजूचेर बांदून हाडा. आनी जेजूक मध्यस्थ म्हणून तुमी ऐकच्या दुसऱ्या वचपांत मुखार ऐका 5वी ओळ. एकलोच मध्यस्थ तुका आनी बापाक, देवाक. देव एकलोच, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, एकलोच. तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. जेजू देखून कोणी म्हाका मागोवन सांगनाकात. मागोवन सांगले तूं आयल्यार मात तुका सांगाता घेवन जेजू लागीं मागता, नांदर मागाना. कित्याक तुका आनी म्हाका देवाक मध्यस्थ कोण? तूं ये खंडीत ये, तुज्या गरजा खातीर तुका सांगाता घेवन मागता आनी तुका मेळटलें 100%. तूं म्हाका थंयच्यान ऑर्डर दिताय? तुकाय तो भावार्थ उपजा जाय. हांवें आनी तुवें सांगाता म्हणून जेजू लागीं मागल्यार खंडीत म्हाका आमकां मेळटा. उपरांत हाणें सोमेस मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली कसो भेटोवन दिलो. ह्या सताची रुजवात देवान नेमलेल्या काळार दिली. देखून भाव भयणीनो, जेजू तुजोय सोमी, मुजोय सोमी, सगळ्या मनशाक असो सोमी, सोडवून दार. खंयच्या पंगडा असो न्ही. थोड्यांक मार सोडयलां पळय, आमच्या त्या मंत्रीन थोड्यांक मात्र थंय लिबियांत सोडून हाडलें आनी थोड्यांक हाडूना. तशें जेजू थोड्यांक मार सोडून थोड्यांक सोडून गेला गे. जेजू सर्वांचो, सगळ्यांचो, सर मनशाकळाचो सोडवून दार. सगळ्यांक म्हाकाय सोडयलां ताणें, तुकाय सोडयता, तुकाय सोडयता. तस चड काळाच्या सर पथकां खातीर ताकाच ताणें बली कसो भेटोवन दिलो. ह्या सताची रुजवात देवा नेमलेल्या काळात दिली. आनी ह्याच खातीर म्हाका धर्म प्रचारक आनी धर्मदूत नेमला. हांव सांगता तें सत. म्हळ्यार तो कोणाक हें दिता, साक्ष दिता? सांग पावल कोणाक साक्ष दिता? धर्माक गे, जेजूक, कोणाक? देखून हांवें तुमकां सांगता भावा भयणीनो, खंयच्याय सर धर्माक, संस्थ्याक भायर गी, भितर गी, हातू आसाय गी, तातू आसाय, तें नाका. जेजूक साक्ष दिया. उपरांत कोणाक हांगा येवंक आसा, साक्ष दिवंक आसा, जेजूक साक्ष दिया. जेजूक हांव वळखतालो, जेजूक हांव आयकता, जेजूक हांव समजता, जेजूक हांव जाणा जालो, जेजू सोमी म्हणून हांव पत येता. जेजूक साक्ष दिया. आनी त्या कितें जाता? फोटणे म्हणजे खऱ्या भावार्थांतय हेर जातीच्या लोकांचो धर्म शिक्षक म्हाका नेमला. खऱ्या भावार्थांत. भावार्थ कोणातय? भावार्थ कोणातय? आमी वाचता रोमाकारां पयल्या पत्र हांव स्वता आनी वळ 17 Romans 10:17. भावार्थ कोणाचेर आनी केदाळा कसो? ऐका. तर संदेश ऐकल्ल्या संदेश देवाचे उतार ऐकल्ल्या वरवीं, ऐकल्ल्या नेमती भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले नेमती संदेश आयकोंक मेळटा. देखून हांगा आसलेल्या तरणाट्या पुराय क्रिस्ताक परगट जाल्ल्या वरवीं तांचो भावार्थ घट. जेजू थंय भावार्थ, धर्मांत न्ही, मनशांतय न्ही. भावार्थ कोणाचेर? जेजूचेर. देखून त्या भावार्थाचेर आमी आसतना हांगा कितें जाता? मुखली वळ सांगता, जेजूचेर आमची कितें दिश्ट वयतर, नदर वयतर, आमी दादल्यांनी, हांगा दादल्यांक 8वी वळ सांगता, हांव जेजूक वळखता, जेजू पाटलाव करता जाल्यार हांवें दुसऱ्यां कडेन कांय तर्क करची गरज आसा गी? झगडें करची गरज आसा गी? लढाई करची गरज आसा गी? वाद विवाद करची गरज आसा गी? देखून 8वी वळ कितें म्हणटा? देखून हर एका जाग्यार दादल्यांनी राग झगडी पयस कर. तुमचो राग जातीचो आनी खंयचो कुळयेचो, ग्रेस्कायचो, आनी खंयचो हांव सिनियर तूं ज्युनियर, हांव शिकलां तूं शिकोंक नाय, हांव रिटायर्ड तूं रिटार्डेड, हें बरें नाका. हांवें सांगलां तुमची कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलां कोण काल मागण्याक आयिल्ली. प्राय तुज्या कुडीक, तुज्या आत्म्याक प्राय ना. प्राय तुज्या कुडीची. तुजे केस पिकल्यात, तूं पिकलाय. तुझे दान जडल्या, तू जडलाय. हॅलो,
तुझी दिश्ट दोळ्यांची दिश्ट गैरी जाल्या, तुझ्या भावडताची दिश्ट गैरी जाल्या तरी म्हातार कोणू प्राय कोणा जाल्या तुझ्या कुडीक तुझ्या आत्म्याक प्राय ना. काल येतो आजी तो फाल्या येतो पूर्व येतो काल अल्फा येतो ओमेगा येतो पहिलो तो निमान होतो आरंभ येतो शेवट येतो. जीवाक प्राय ना. तू जन्मच्या पहिले जीव आसलो तुझो ताजे ते आसलो तुझ्या नाकाच्या फोडाने ताने फुंकलो. तू मेल्ल्या उपरांत तुझो जीव असा तू नाही तुझी कूट नाही पण तू असा आहे म्हळ्यार तुझो जीव असा. देखीन हांव सिनियर तूं ज्युनियर हांव माल गोडो तूं धाकटो गोडो आनी तुकाले निमानो गोडो आनी काल तुकाले हे मोठो गोडो म्हणा नाकात. क्रिस्ता थंय आमी हर एक दीस देखून असले झगडे नाकात दादल्यांक. हांव तुजे पयलो आयला हांव इतले वर्सां सर्वीस कळ्ळें सर्वीस कितलो कितलो क्रिस्ता सवय तूं घट जालाय म्हणलें गरजेचें. तूं क्रिस्ता कितलो वळखालाय म्हणलें गरजेचें. तूं क्रिस्ता संग कसो एकवटलाय म्हणलें गरजेचें. देखून चड आनी चड सोम्याक लागीं सरूंक ताच्या एकवटांत येवंक ताका चिटकोन रावंक ताच्या मोगांत जिवंक ताच्या उजवाडांत चलोवंक ताच्या कुरपेन बरें आदारूंक आमी ताजो आदार मागया. कोण मध्य आसता तुका आनी म्हाका केवळ जेजू मात्र. देखून हांगासले आमी सकट सांगाता म्हळ्यार जेजूच्या नांवान बापाक उलो मारूंक जाय आनी खंडीत कितें तुमी म्हज्या नांवान मागतात तें तुमकां बाप दितलो म्हणल्यार उतार खंडीत सत जातलें. देखून भावां भयणीनो आस्तावन कितें देवाक मन वता कितें चड आनी चड ताका मेसवाता आनी तो कितें खुशी व्हरता तें करूंक आमी देवाचो आदार आनी आशिर्वाद मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. म्हज्या भावान आनी भयणीन म्हजें आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वयना सवें तुमच्या हर एकल्याच्या गरजां सवें आनी तुमच्या उदारपणाच्या दाना सवें सरपदवेदार देव बापाक मानतात असलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निकीपळच्या बच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या मोगळ्या बापा सदांच तुका विश्वासी रावंक आनी प्रामाणीकपणान तुवें दिल्ली जबाबदारी पाळूंक आनी त्या वरवीं तुका मान आनी महिमा जावचे रितीन तूं आमकां चलोवन व्हर. कितें तुवें आमकां आमच्या स्वाधीन केलाय तें तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तें आमकां दिलाय म्हणलें समजून चड आनी चड तुका आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक प्रगट करचे ह्या दैवीक मिसावांत तूं आमकां आदार आनी आशिर्वाद दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक थंय भारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तई जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासोवंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां चडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन जालो. आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंत पळोवंक उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय पूण सर्गी तुका जय जय पूण सर्गी तुका जय जय.
बापा कोरस तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या त्या पवित्र दडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्याच कुशेन कष्ट मरण सुसुख जादेताने उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस घेयात आणि कायात म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पूची तेसपरी जवान जात असताना काल्स घेतलेत कोणाव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि अंतले पियेयात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी करारचे रगत पातकाचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आणि समेस मनशा पसत वारवतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात बावडता सगट परगटूया जेजू मेरो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतालो बापा आजीच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवन पण समी भक्तीपणे उडास करता हो जिवित सोंडे सर्वांची कास तुका आम्ही समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तासो मी सडवंदार मोळ खाल्ल्या सर भावार्थ्यां सवे आमचोय भावार्थ घट कर तेर कर ताजे एकवटान आमकां दवर त्यास दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी जियेशें आनी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका क्लोथ कर तांकां तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळेत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरे देवाच्या सांगाती बागेन धन्यतान सर काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें ना तयार मरणांतलें सर ताच्या कोठेपणांतलें आनी संवसारी अन्यायांतलें आनी सर तरेच्या विघ्नांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दोस काय संपूर्ण काय तशें सोसणी काय आनी खुशाल काय लानवी काय तूं आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें बरोवशान केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुटेन सर पातकांतलें तूं सुटय आनी सर आखांतांतलें सदांच तूं आमकां वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजें धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर रंग जमून जाल्ल्या ह्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुझे कशे प्रमाणे तिकाने आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुझे राज वर्स लायताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जट्टेन कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं म्हळ्यार जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे ताका सत म्हणटल्या सर्वांचे पाप काडटा ते या शेळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हज्या भितरची म्हाका फावना पूण तुज्या काळांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमीन स्वागत करता तुझ्या येण्याक राखून रावता ये वेगळे म्हूण लाले माता ये तूं सोम्या सर्गींच्या आबो मोगळा बापा तुझे उतार आमकां जिवीत दिता धैर्य दिता बोळ दिता सताची नितीची वाट आमकां उक्ती करता तुगें फुडां सताच्या नितीच्या उजवाडाच्या वाटेन चलोवन कितें तुवें भासयलां तें आपणावंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुजे मदें आनी आमचे मदें मध्यस्थ म्हूण स्विकार करून कितें आमकां गरज आसा ताका उलो मारूंक तूं आमकां शिकय
त्या वरवीं तूं आमकां खंडीत दितलो म्हणलो भरोसो दवरून आमी मागता. ह्या पवित्र बलिदाना मुखांत आमचेर आनी आसल्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी सर तुमच्या गरजांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवा